भशेन हो सगळो भाव बरे भशेन हांगा जावन कोर्टरी जावन म्हणून हे गिरीत मागणे आज पायगोन आंतरीचे मुजतीन जो आमचो आस्करी देव उपकार हे प्रार्थना करपाक हांव तिका दामून दवरता देवाचें उतोरें मोगाळ बाबडीलो बायलोन पावलो कोरीकाराक बरोवन एका धांवप्याची खबर सांगता एथलीट हे हांगा म्हणलां पेलवण ताची बुद्धी पिलायला हांगासर ह्या मतसंघातान ती उमेदवारी कशी रावता आनी तिवूय ह्या धांवपाच्या वावरान वांटो घेतली आनी आमी सगळीं जाता ते भशेन आमच्या अंतस्करणा प्रमाणे ताका निवडून काडूंक एके भशेन तिचो इच्छा आसा आनी ह्याच कारणां पासून आमी हांगा सावन देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक तांच्या उमेदीचेर तांच्या बऱ्या मनाचेर आनी तांच्या लांब लोक काळजाचेर आशिर्वाद घालून देवाक जाय जाल्यार खूप खोशी बघता की आयज सगळे जण हांगा आमच्या गांवचे शिवोलचे लोक दिलायला लोबो यांच्यानी आयज हांगा ऑफिस उगडला तशेंच तांकां साथ दिलेलो आसा आमच्या गोंय राज्याचे मिनिस्टर RDAचे मायकल लोबो सर तेंच्यांनी आमकां खुबशे हेल्प केल्लो आसा जेणे करून आमकां एम्ब्युलन्स दिलेली आसा हर्ष व्हॅन दिलेली आसा तशेंच आमकां गरिबांक खुबशे जाणांक तेंच्यांनी हेल्प केल्लो आहा नरकासुराक म्हूण जावं कसले हेका तेंच्यांनी हेल्प केल्लो आसा तशेंच जॉबूय दिल्लेले आसा मेलेचो हो जागा दिवपाचो तशेंच आमचे सरपंच सगळे शिवोलकार सरपंच आयज ह्या ऑफिस इनॉग्रेशन केला हांव आमच्या मॅडमीक सांगता तशेंच आमच्या सराक सांगता आयज तूं ह्या शिवोलकाराचो मोग पळयलय तुवें मॅडम गजाली मागीर सांग शिवोलकारांचो तुवें मोग पळयलाय शिवोलकार एकदां फुडें सरात फाटीं सरचे ना हे आमच्या शिवोलकारांची उतरां आनी हे शिवोलकारांचे उतर आमकां तुका सदांच दितले तूं आतां हांव 2-3 व्हिडिओ आयकलेले व्हिडिओ पळयतालो जे म्हणटात गांवांत आयले गांवांत तिकडले शेजारीचे आनी खंयचले हांव इचरो सोदता तुम्ही खबर आसतले पर्रीकर सर एक्स चीफ मिनिस्टर आनी डिफेन्स मिनिस्टर ऑफ इंडिया गांवांत खंयचलो जाणा तुमी खंयचलो पोर्राचो सेरेमनी आमच्या मदीं गोंय राज्याचे RDA फोर्थ मिनिस्टर तशेंच गोवा औषध पंचायती तर्फे तशेंच मतदारसंघातर्फे मॅडम दिलायला लोबोचे हांव स्वागत करता सर मायकल सराचे की आमच्या शिवोली मतदारसंघात एक कॅन्डिडेट म्हणून लाभलेले आसा तिच्या औषध गावातर्फे तसे आमचे सगळे मतदारसंघातर्फे हांव तेंचे स्वागत करता आज आमचे सर मायकल आज बहुजन समाजाचे म्हणून आज नेते म्हणून आज सबंद गोंयभर तांकां वळखता आणि त्यांची काम करपाची जी पद्दत आसा ती ह्या तरेन आसा मायकलाच्या आणि गिलालाच्या तुम्ही आज भिजोन हांगा अटेंड करतात आणि कोणाची सभा आसल्यार इतल्यान म्हाका दिसता घरा पावतले जातले आनी हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की मायकलाचो इतलो मोग आहा आमचेर की आमच्या शिवोलकारांचेर कित्याक हांव मायकलाक म्हाका दिसता सर सॉरी आमकां मायकल म्हणटा म्हणून हांव मायकलाक लास्ट 20 वर्सां वळखता जेन्ना पयली म्हाजी पळय बायल सरपंच जाल्ली 1997 तेन्नासून हांव मायकलाक वळखता मायकलाचे एक लेक्चरान आमच्या अंजुना कॅफे लुडो म्हणून तेन्नासून हांव सराक वळखता
ते आमी तेचेच कडेन वयता आनी अशें वडिकेन वयता आनी हक्कान वयता आनी तो आमचे ते करताय बी. सांगपाक दुख्ख दिसता की तुमकां खबर आसा, हांव चड टायम घेयना पूण एकूच सांगता, शॉर्ट सांगता तुमकां खबर आसतली आमच्या अंजुना पंचायता ती 2 विलेजी जावन नासल्या, अंजुना आनी कायसोवा पंचायत तशी कशी वेल्ल्या काणका तरीच आमची पंचायत अंजुना आनी कायसोवा विलेजीची. आमी 4 जाणां ऑपोजिशनान आहा. आयज आमचो सरपंच हांव नांव घेयना की म्हाका म्हाजी जीब तोंड विटाळ करपाचें ना, पूण तुमकां दुख्ख दिसता 10 वर्सां आमच्या वॉर्डांनी म्हाज्या म्हूण नाका शितला दाबोळकराच्या 1 रुपयाचे पंचायत फंडांसून काम करूंक ना. एका आमचे जे रेजोल्युशन घेता पूण एक रेजोल्युशन फॉरवर्ड करिना, इवन PWD करिना, खंयच्याच डिपार्टमेंटाक करिना. इतलें दुख्ख दिसता. आनी आयज हांव ते व्हडल्यो फटाशे मारतात. हे हॉटेलां जातली 60% दिताली, ताका हांव चॅलेंज करता मातशें तेणी 2% तरी लोकलांक अंजुनच्या खंयच्या तरी हॉटेलांत कामाक लायल्या जाल्यार तेणी स्टाफाक जाल्यार तेणी दाखोवन दिवचें, वायट पेपर काडचो तेणी. आनी सांगता तुमकां की इतलेंच दाखोवन दिता की तुमकां कॉम्पिटिशन करपाक तुमी मायकल म्हणटा की हांगलो पर्रीचो, पूण तेणी आमकां इतल्या मोगान आमकां लागीं ओडटा, तितलेंच पळोवन आमचें पोट भरता. आनी आमी इतल्याकूच सपोर्ट करता की आमचो डेव्हलपमेंट जावचो म्हणून, गांवचो जावचो. आमच्या जी भुरगीं आमचे तरणाटी आहा आनी जे आमचे भाव भयणाचे बिझनस आहा ट्युरिजमान, कित्याक आमची प्रत्येक शिवणकार तुमच्या बरोबर उभो आसतलो. ह्या दिसांनी तुम्ही ऐकलं आसतलें की आजी माजी आमदार आमचो स्वता सिटींग MLA सुद्दां खुबश्यो गोष्टी उलयता की भायले उमेदवार शिवोली मतदारसंघान येयल्या म्हणून. हांव तांकां एकूच विचारपाक सोदता की गेली 25 वर्सां शिवोली मतदारसंघाचो विकास कित्याक जावंक ना. तुमकां विचारपाक सोदता 25 वर्सांत शिवोलचो विकास जाला? तुमकां जाल्लो जाय जाल्यार हे फावट आमी दिलायला लोबो बरोबर रावपाक जाय आनी तिका बहुमतान जिखोवन हाडपाक जाय. काम करता, सरा बरोबर काम करता. सराची आनी म्हाजी वळख तशी चड लांब न्ही, फक्त भारतीय जनता पार्टीन काम करता ह्या नात्यांतल्यान एक वळख आसली. पण जेन्ना सरान कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका दिसता शिवोलेन तेंच्यांनी पयलीं ठरोवंक नासलें, सालिगांव म्हणून सगळ्याचे कानार पडले. आनी जेन्ना ते शिवोलेन लोकांक मदत करपाक लागले, म्हाका याद जाता की आमी एक ट्री प्लांटेशन ड्रायव्ह केल्ली आनी तेन्ना हांवें म्हटलेलें की सर शिवोले म्हाका हांगा लक्ष घालचें पडटलें. आनी त्या दिसाच्यान जेन्ना तेंच्यांनी लक्ष घातलें, म्हाका दिसता ऑलरेडी खुबशीं कामां हांगा जाल्लीं आसा. शिवोली मतदारसंघान फुटबॉल प्लेयर भरपूर तयार जाले. आमचोच एक फ्रेंड स्टीवन बरो फुटबॉलर तयार आसा, पण इतल्या वर्सान एकूय ग्रावंड हांगा जावपाक पावलो ना. आज तुमी पळयलां आसतलें, तुमी जाल्यार मुद्दाम वचून पळयात, दाण्यार ऑलरेडी एक ग्रावंडाचें काम सरान चालू केल्लें आसा. जे गोश्ट ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां मंत्री लाभले, फक्त फावंडेशन स्टोन घातले. तांचे फुडें सदांच बरें जावचें आनी आमची शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी वयर काडची. कित्याक हांव चड टायम घेयना तुमचो, कित्याक सगळ्यांनी तुमकां सांगलेलें आसा आमचे शिवोलचो गांव खुबसो फाटीं उरलेलो आसा. आनी हांव 20 वर्सां आनी पंचायतीन आसा, हांव 25 वर्सां. तर आमचें कित्याक चड हें सुदारप जावंक ना. तर हांव मागतां फुडें बाब दिलायला हांचे कडेन हे आनी आमचो मायकल लोबो आमचो गांव थोडो फुडें वचचो म्हणून. थँक्यू वेरी मच. गॉड ब्लेस यू. गुड इवनिंग एवरीवन. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडे. So Michael Lobo, all the sarpanches of all the villages in Shioli constituency, deputy sarpanch, ward member, काही माझ्या भरोन येता. I don't have words to thank you enough. पावसान पासून उबे रावन आनी तुम्ही सगळे हांगा म्हाका येवकार दिला म्हणून देव बरें करूं तुमकां. चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा बाब विनय फुलारी आनी बाब आत्माराम फुलारी. तेजे बिल्डिंगान आमकां हो जागो दिलो म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या फादरीक भटजीकूय हांगा येवन आशिर्वाद घातलो म्हणून, आनी आमकां पार्किंगूय आपल्या देव बरें करूं म्हणटा आमच्या टाफ सेक्युरिटी. आनी तशेंच देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सरपंच
सगळे वॉर्ड मेंबर्स आनी सगळे आमचे सपोर्टर्स घरांनी वचोन तेणी ही लिफलेट आमचे इन्विटेशन कार्डा तुमकां घरांनी व्हरोन देव बरें करूं म्हणटा इतले व्हडे संख्येन तुमी आयच्या दिसाक तुमचो आशिर्वाद दिवपाक हांगा हाजीर जाल्या म्हणून थँक्यू. दिसान आमची भुरगीं आमचो स्टाफ भरलेलो आसतलो हांवूय आसतलें. एनी डिफिकल्टी यू ऑल हॅव रिगार्डिंग युअर स्किम्स आमचे स्किमी आसता गृह आधार स्किमी आसता लाडली लक्ष्मी स्कीम आसता खंयचे गव्हर्मेंट स्किमी असतात ते तुमचे प्रश्न सुटावे करपाक आमचे स्किमी आनी कसलेंय काम आहा जाल्यार आमची भुरगीं हांगा आसतलीं हांव आसतलें तुमचो मंत्री साहेबूय हांगा आसतलो. सो तुमी केन्नाय येवंक जाता. द ऑफिस वील बी ओपन फ्रॉम 9 to 5:30 ऑन वर्किंग डेज संडे सोडून. सो तुमी येवंक जाता. आमचें घर तुमकां सदांच ओपन आहा. केन्नाय तुमकां पर्सनल हेल्प पासून जाय आमी सदांच ओपन आहा. सो यू कॅन कम एनी टायम विथ युअर वॉर्ड मेंबर्स ऑर विदाउट युअर वॉर्ड मेंबर्स. आमी सदांच तुमच्या सेवेक हांगा हाजीर आसतली आनी देव बरें करूं म्हणटा वन्स एंड फॉर ऑल हांगा इतले मोठे संख्येन येवन हो मोग तुमी आमकां दाखयलो म्हणून. शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीचो ही कॅन्डिडेट आनी ही कॅन्डिडेट म्हणून तिका फुडाक लोकांनी अंजुमच्या लोकांनी आसागांवच्या लोकांनी आनी हिंगासर सगळे पंचायतीचे सरपंच डेप्युटी सरपंच वॉर्ड मेंबर्स सोशल वर्कर्स लायक मायंडेड पीपल हेंच्यांनी फुडाकार घेवन सांगले की मायकल बाब तुझे मिसिसीक हिंगा बसय आमी तिका निवडून हाडटा. आयज ऑफिसाचे इनॉग्रेशनाक सगळे गांवचे लोक आसागांव वेर्ला काणका शिवोलीम सगळे जाण हिंगासर येयल्ले आहा हाजीर आहा. चड उलयना हांव इतलें सांगूंक सोदता की 25 वर्सांचे डेव्हलपमेंट जी 25 वर्सां जावंक ना ती फुडली 5 वर्सां तुमी पळयतले हे म्हाजें उतर. आनी डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें? डेव्हलपमेंट म्हणजे बिल्डिंगी बांदप न्हू. डेव्हलपमेंट म्हणजे बरे रस्ते अनइंटरप्टेड वॉटर सप्लाय इलेक्ट्रिसिटी बेटर इलेक्ट्रिसिटी आनी प्रत्येक घरान जे कोणाक जॉब जाय तांकां जॉब मेळोंक जाय. कोण पर्सनल बिझनेस घालूंक सोदता म्हणजे आपल्या पांयार कोण उबो रावंक सोदता तांकां बिझनेस लोन घेवपाक वा तांकां कसो हेल्प करपाक ते हेल्प करप. प्रत्येक आंगणान आपले कोण बिझनेस घालूंक सोदता तांकां हेल्प करप. महिला मंडळ जितके हिंगासर आहा तांकां हेल्प करप. जी स्त्री शक्ती आपल्या पांयार उबी रावंक सोदता तांकां हेल्प करप. अनएम्प्लॉयड यूथ जे आहा तांकां मार्ग दाखोवप. जे शिक्षणान खंय तरी शिरकोल्ले आहा तेंचे घरा लागीं फायनान्शियल डिफिकल्टी आहा तांकां शिक्षण पूर्ण करपाक तांकां एड्युकेशनल ग्रांट्स दिवप. म्हाका दिसता खुबश्यो वस्तू ह्या विलेजीन ह्या सगळ्या 6 विलेजींनी पेंडींग आहा आनी हे फुडें व्हरपा खातीर लोकांनी आमकां रिक्वेस्ट केल्लो आनी त्या खातीर हे ऑफिस घातलेलें. ह्या ऑफिसान वेगवेगळे वस्तू जातल्यो. डिफिकल्टीज खूब भाशेचे आसता लोकांक. थोड्यांक पर्सनल डिफिकल्टी आसता कोणाचे प्रॉपर्टीचे डिफिकल्टी आसता कोणाक मामलेदाराच्या ऑफिसान डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान काम जायना म्हणून डिफिकल्टी आसता. कोणाक आपल्या घरा लागीं रोड ना पांय वाटूच आहा मोटरसायकलूय येयना ती डिफिकल्टी आहा. म्हाका दिसता खूब भाशेची डिफिकल्टी आहा. आनी आमच्या कलांगूट ऑफिसान आमी 10 वर्सां जालीं करीत येयल्ले आहा. झेडपी आसतनासून आमी काम करीत येयल्ले आहा. आयज पंचायतीचे सगळे मेंबर कितलीशीच कामां चालीक लायिल्ली आहा. आमचे डिपार्टमेंट ऑफ RDA आसूं PWD आसूं हॉट मिक्सिंग केलें म्हणून कंप्लीट जायना काम. म्हाका दिसता ह्या वाठारान अंडरग्राउंड वॉटर सप्लाय जी पायपलायन घालूंक जाय ती पयलीं घालपाक जाय. आतां रोड रिपेर जावपाक जाय ना न्हू. रोड रिपेर जाल्या उपरांत वॉटर पायपलायन
ही और ह्या रोडाचेर बार्ना रोडाचेर 1 कोट घातल्या पुरो तेका वॉटर पायपलायन जी इतली आदली आहा ती नेई घालपाक जाय इंटरकनेक्शन्स दिवपाक जाय तेच्या उपरांत 2 कोटा हॉटमिक्स घालूंक जाय तेचे पयले घालून काय फायदो ना वी आर ओनली गोइंग टू वेस्ट गव्हर्नमेंट मनी आयज हिंगासर इतलो बारीक रोड हांव कोणाचे कंपाऊंड हे घर शॉप कितें मोडून आमकां रोड वाडोवपाचें ना पूण जाता पळय तशें खूंय खूंय आमकां मेवता ते रोड आमकां बरे करपाकूच जाय रुंदीकरण करपाक जाय डेव्हलपमेंट ही प्रायोरिटी आमची तेचे उपरांत जे ह्या वाड्यांनी म्हाका दिसता कितलीशींच कामां पेंडींग आहा हांव ह्या वाड्यांनी भोंवला फाटल्या दिसांनी कितलेशेच वाड्यांनी वचपाक संदी मेवली पूण डेव्हलपमेंट जावंक ना आनी लोक रावल्या की कोण तरी येवन आमचे डेव्हलपमेंट करतलो म्हणून म्हाका कळलें की हिंगासर एक सादो ग्राउंड ना इतली वर्सां जाली बरे फुटबॉलर ह्या गांवांसून फुडें पावल्ले आहा स्टेटीक खेळ्ळे आहा इंडियेक खेळ्ळे आहा पूण ग्राउंड ना चेंजिंग रूम्स ना टॉयलेट्स ना शावर रूम्स ना बरो नॅचरल लॉन घातलेले ग्राउंड ना आमी असले एक ग्राउंड सरकारीचे जाग्याचेर असलो एक ग्राउंडाचें काम चालू केलां म्हाका दिसता 2 म्हयन्या भितर हें काम रेडी जावपाचें आहा आनी अंजुनान बरो जागो आहा ग्राउंड करपाक जिमखानाचो ग्राउंड वागातर बरो जागो आहा ग्राउंड करपाक आसागांवूय बरो जागो आहा ग्राउंड करपाक हिंगासर सोडियान बरो जागो आहा ग्राउंड करपाक पूण फुडाकार कोण घेयना कोणूच घेयना म्हाका दिसता टायम हॅज कम आता टायम येयल्लो आहा लोकांनी चिंतपाची गरज आहा आनी लोक सारके चिंतीत आनी आमचो बटन दामीत जाल्यार आमी तिका एसेंब्लीन पावतली आमची डिलायला मायकल लोबो एसेंब्लीन पावतली अशें न्हू काम चालू करूंक ना कामां चालू केल्ले आहा पूण सगळीं कामां कंप्लीट करपाक लोकांचो आशिर्वाद इम्पॉर्टंट आसता आनी म्हाका 100% गॅरंटी आहा की शिवोलकार सगळे 3 विलेजींतले अंजुनचे लोक वागातोरचे लोक शापोराचे लोक आसागांव फूल विलेजींतले लोक वेल्ला काणकाचे लोक हे आमचे जे आयज डेव्हलपमेंटाचें काम जी उरल्या पर्सनल जी कामां उरल्या एड्युकेशनलाची जी कामां उरल्या जी स्पोर्ट्साची कामां उरल्या जे म्हाका दिसता कितलेशेच भाशेचे डेव्हलपमेंट आसतले ही कामां जी उरल्या जे विजन आमी पॉलिटिक्सान जॉयन जाल्ल्या आदी आमचे ग्रेट लिडर मनोहर पर्रीकर हेच्या अंडर निवडून येयल्ले आहा तेजे पयलीं जॉयन जाल्ले पूण तेजें विजन बरें आहलें युथा खातीरूय आहले जाणट्या खातीरूय तो तेणे कितें तरी येवजण केल्ल्यो जी कितें बायलां तांकां कितें तरी हेल्प करपा खातीरूय तेणें येवजण्यो केल्यो ह्यो फुडें व्हरपाची गरज आहा निवडून हाडपाचें काम लोकांशी ना प्रॉमिसीस खूब करतले लोक येतले आनी प्रॉमिसीस खूब करतले आमी हे करतले ते करतले कोण धर्माच्या नांवान वोट मागतले बाब तिलवेन सांगला दे विल आस्क वोट इन द नेम ऑफ कास्ट रिलीजन एंड ऑल दिस थिंग बट वी आर ऑल ह्युमन्स लेट अस वोट इन द नेम ऑफ ह्युमॅनिटी मनीसपणाच्या नांवान वोट करूया ह्या पावटी जो खऱ्यांनीच आमकां मनीस पावतलो जो मनीस आमकां फाल्यां रातचे 11, 12, 1 जो तर आमकां गरज पडली कोणाक हार्ट एटॅक येयलो त्या मनशाक जो मनीस पावतलो एक्सेसिबल आहा जे मनशा कडेन वचोन घरा लागीं तुवें तुजो प्रश्न मांडूंक शकता तेजेर रिप्लाय घेवंक शकता आनी तेजेर डिसिजनूय घेवंक शकता त्या मनशाक आयज निवडून हाडपाची गरज आहा व्हडलोसो हे करूंक पारना त्रास करूंक पारना आनी जे रेट्स वाडल्या त्यो कमी जावपाक जाय गरिबांक त्रास जाता आयज गरिबां लागीं पयशे ना टॅक्सीचो इश्यू बरो व्हडलो गाजलो गोंयांत खूब जाणांनी टॅक्सीकारांचेर एक्यूज केले पूण हांव सांगूंक सोदतां तेंचो इश्यू व्हेरी सिंपल आहा इजिली सॉल्व जाता पूण कोण सॉल्व करपाचो प्रयत्न करूंक ना आमी भायल्यान हाडूंक पारना भायले भितरले हे करून म्हणटा आमी फायनली आमच्या गोंयकारांक शेकता एकूच वेवसाय जो आमच्या गोंयकाराच्या हातीन आहा तो आमी सांबाळपाक जाय
At the same time, there has to be transparency. हांव सदांच उलयलां. But we will work for them. We will simplify matters. We will see that the businesses remain with our Goans. आमचे गोंयकार फुडें सरप, आमचे गोंयकारांक कडेन बरी पोझिशनां मेळप हें सगळें जावपाक जाय आनी ते खातीर बरे मनीस निवडून येवपाक जाय. परतून आनी एकदां आमी वाड्यांनी भोंवतले. तुमचो असोच मोग आसचो आनी जे डेव्हलपमेंट शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावपाक जाय अलॉंग विथ द पंचायत आमी सगळे पंचायतींक कॉन्फिडन्सान घेतले, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतले आनी तेन्ना आमी डेव्हलपमेंटाक हात घालतले आनी बरें डेव्हलपमेंट ज्या शिवोलकारांक जाय आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीक जाय तितलेंय करपाक आमी वावुरतले. सगळीं हिंगासर पावसान पासून येयली उबी रावली. लोक आहा आमच्या वांगडा, लोक रावतलो आमच्या वांगडा आनी लोक हे जी चेंज घडोवन हाडून येवपाक जाय, चेंज घडोवन शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवपाक जाय ती घडोवन हाडटले म्हणून म्हाका गॅरंटी आहा. सगळ्यांक आनी देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच.